संदीप भाई, येता त्या 22चे एका पंचायत इलेक्शनाक तुम्ही कॉन्टेस्ट करपाक सोदता आनी तुम्ही कशे तरेन तुम्ही फुडें वयतले? गेले 3 टर्म म्हाका म्हज्या वॉर्डाच्या लोकांनी निवडून हाडला आणि बरोच टायम हांव सर्वोदर दमन पंचायतीचो सरपंच म्हणूनय बरें काम केल्लें आसा. रावप किंवा न रावप हे स्वताच्या मर्जीचेर आसना. त्या वॉर्डाच्या लोकांनी तुका ते सांगचें पडटा, लोकांचो सपोर्ट आसचो पडटा आनी लोकांनी ते तुका फुडें काडचो पडटा. म्हाका तरी दिसता हांवें गेले 3 टर्म जे काम केलां आनी काम म्हजें सोशल वर्क चालू आसा त्या आदाराचेर म्हज्या लोकां कडेन बरें कनेक्ट आसा, लोकांचो म्हजेर विश्वास आसा आणि लोकांचो फूल फेथ आसा म्हजेर. आणि लोकांनी म्हाका परत एकदा फुडें वच, तुमच्या सारको मनीस आमकां ह्या पंचायतीर जाय, आमचो वॉर्ड मेंबर म्हणून जाय, हे लोक म्हाका डेली सांगत आसा. आणि तेंचे रिक्वेस्ट आसल्या कारणान हांव हे आतांचें इलेक्शन जें आसा पंचायतीचें त्या इलेक्शनाक परत कॉन्टेस्ट करतलो. लास्ट टायम तुमचे थोडे पंच मेंबर जावं मेंबर्स TMCन गेल्ले, तांकां तुम्ही परत घेतले भितर? आमच्या हेतून म्हणटा ते बंडखोरांक म्हणटा तो परत जागा ना. बंडखोर म्हणटा ते बंडखोरी करून गेले न्ही, आणि गेले ते बरें. तो एक कचरो, ते घाण म्हणून आसली पळय वांगडा आमच्या कचरो, तो एक क्लीन जावन गेलो. त्या जाग्याचेर आमी बरें काम करपी भुरगे, लोकां खातीर सेवा दिवपी भुरगे, अशा भुरग्यांक आमी परत संदी, दुसऱ्या नव्या भुरग्यांक संदी दितले.